हाय फ्रेंड्स, हांव आंतोनी दिमायना. आनी हांव कॉमेडियन रिश्टन कडीत करूंक आयल्या फूड फिएस्ता 3.0, जो घडून हाडटात United Goans Wembley in a collaboration with Gold and Silver Events, Wembley. आनी हो इव्हेंट जातलो जुलयाचे 27 तारखेर, बरहम पार्क, हॅरो रोड. निमतान तुमकां पळोवंक मेळटले तुमच्या आवडीचे गोंयभर गाजलेले बोल दुसरे आनी कोणच न्हय, बँड ब्लॅक अँड व्हायट. त्याच परी गोंयांत येता नाचुया कुपासार फेम सिएल्डा पेरेरा. आनी तीच भाशेन गोंयांतल्यान येता डुओ बँड सिल्वर नोट्स. आनी तेच परी गोंयांत येता डीजे मॅक अटॅक. आनी तेच भाशेन लंडनचे शेड्स. न्हय, ह्या इव्हेंटाक आसतले लंडनचे डीजे आनी एमसी इगी. आनी तेच भाशेन नॉयवन्स म्युझिक वर्ल्ड. देखून मागता सगळे गोंयकारां लागीं, तुमी ह्या इव्हेंटाक येवन तुमी तुमचो वेळ सारचो आनी तिकेट मेळटल्यो ओ पासीस मेळटले तुमकां केली बॉय, जुलियो the Menezes आनी गेस्ट कायता. आनी हो इव्हेंट जाता 27 July 2025, Wembley. So do come and watch Food Fiesta 3.0.